भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मातेवा प्रमाणे शुभवार्तांक अविस्वत 4 वर्ड 4 मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्ड्स 4 ह्या उतराचेर आज आमी प्रत्येक तरां आमी ह्या उतराचेर आयचो दीस आमी बांदून हाडया. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें कोणाक देवसराक जेजू जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा उंड्यान मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. पळया परतून म्हणटा की त्या दुआ ताळटालो जेजू सरशीन घेवन म्हणालो जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें देवसराक जेजून अशें जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. म्हज्या मोगाच्यानू दिसान दीस खाणा जेवणाद्वारे मात्र आमी आज जियेना. देवाची उतर आयकल्ल्या द्वारे देवाची उतर स्विकार केल्ल्या द्वारे बरी भलायकी आज आमी जोडून आसा. आज लांब आवक बरो फुडार आमची मुखली मांडवळ सगळी देव चलयता आसा. आमी न्ही आमची तालंतां न्ही आमची जाणवाय न्ही आमची कितें ताकत आनी सकत न्ही ओन्ली देवाची उतार आज तुका आनी म्हाका आदार दिवन मुखार चलोवन व्हरते आसा. त्या खातीर जेजू देवसराक सटक्कन एकच आवाज दिवन एकच ताळ्यान अशें म्हणटा की पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. आज ब्रेसराच्या दिसा सोम्याच्या तोंडांतल्यान भायर सरच्या त्या उतरांत हांवें आनी तुवें जियोंक जाय. प्रत्येक त्या कोडेच्या पिडेन कश्टातलो व्यक्ती जेजू लागीं आयलो जेजू लागीं सरपडलो आनी म्हणून सायबा तुवें कुशी वेल्यार तुवें मौन केल्यार आज म्हजी पिडा तुज्यान बरें करूंक जाता. जेजून ताचे आपडलो आनी तोंडांत उसाळणी केले. जेजून ताका आपडलो आनी तोंडांत उसाळणी केले म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळ्ळा जाल्यार आयच्या ब्रेसराच्या दिसा
तुझो देव तुझो दीस चलोवन वरिनागी एक घडी चिंता म्हज्या मोगाचेर आमकां कोणेंय सांगलें आज कोणेंय सांगलें की आज हांव तुका डॉक्टरे व्हरता 100% डॉक्टर गेलो तूं बरो जाता आमी इतले बाध्यता बरें बरें न्ही बरें आमी वेतांव बाय चान्स तो डॉक्टर मेळनातले वयत जाल्यार सगळे मूड आउट करून घरा पाटी येता तुजो देव तुका हर एका दिसा म्हणटा खंयचो आलो पालो लेप न्ही बगर आज म्हजे उद्धार तो गूण करता कितल्या मानून घेतला कितल्या पातये लाव कितल्या विश्वास तुवर लाव ह्या उतराचेर कसलोच आलो पालो लेप न्ही बगर ताचे उतरा द्वारी आज तुका बरेपण मेळ्ळा हे कितले आमी आज स्वीकार केला एक्सेप्ट केला रिसीव केला जर्माय चॅप्टर 30 वर्स 17 एकडे वाचचे आमी जर्माय चॅप्टर 30 वर्स 17 कितलाय पटी उतार उसारला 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 कितले आज आमी रिसीव केला एकडे वाचचे आमी हांव तुका परतून भलायकी दितलो हांव तुका परतून देव म्हणटा हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुझे घाय बरे करतलो आणि तुझे घाई बरे करतलो उलयता तो सर्वेस उलयता तो सर्वेस हांव तुका परतून नव्यान भलायकी दितलो हांव तुझे घाई बरे करतलो उलयता तो सर्वेस्पर कितल्या फुडें उतर मानून घेतला कितल्या फुडें उतराचेर आमी आमचे जिवीत आमी मांडून हाडला आज उतार आमकां अशें म्हणटा की पळया एकडे वाचचे आमी मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 एकडे वाचया मातये प्रमाणे शुभ वार्तांत 4 वर्ड 4 आमकां अशें म्हणटा की पूण जेजून ताका जाप दिवन पण म्हणलें जेजू देवसर सटकन जाप दिवन म्हळ्यार की पवित्र पुस्तकी बरोवन पवित्र आसा पुस्तकी बरोवन आसा विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12 आमकां उतार अशें म्हणटा की कित्याक कसलोच आलो पालो पळय कसलोच आलो पलो न्ही वा लेप तांकां बरी करूंक तांकां शकूंक ना बरी करूंक कसलो आलो पलो लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना पगार सगळे बरे बघा करता सगळे बरे करता त्या तुझ्या त्या तुझ्या शब्दान शब्दान सर्वेस्परा तांकां सगळे बरी बरे केली करता त्या तुझ्या त्या तुझ्या शब्दान शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली सर्वेस्परा तांकां तुवें बरी केली सर्वेस्परा तांकां तुवें बरी केली परतून या मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 परतून या मातये प्रमाणे शुभ वार्तांत 4 वर्ड 4 आमकां अशें म्हणटा की पूण जेजून ताका जाप पण दिवन जेजू म्हणलें, देवसर अशें जाप दिवन म्हळें की पवित्र पुस्तकी पवित्र बरोवन आसा पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मनीस मात्र मुंड्यान न्ही, मात्र न्ही पगार देवाच्या मनीस मुंड्यान तोंडांतल्यान, मात्र न्ही पगार देवाच्या आज तुवें तोंडांतल्यान, घेवच्या वखदाद्वारे मात्र न्ही पगार देवाच्या आज मेडिकल तोंडांतल्यान, टेस्टाद्वारे मात्र न्ही पगार देवाच्या आज तोंडांतल्यान, विटामिन केल्ल्याद्वारे मात्र न्ही पगार देवाच्या आज तोंडांतल्यान, एक्सरसाइज केल्ल्याद्वारे मात्र न्ही पगार देवाच्या आज तोंडांतल्यान, तू कोणी आधार दिता म्हणल्यार उतराद्वारे मात्र न्ही पगार देवाच्या तोंडांतल्यान अगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता भायर सरता त्या हर एका उतरान हर एक उतरान जियेता जियेता देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान मनीस जियेता शिवाय खंयच्यान दुसऱ्यान नाही खंयच्यान दुसऱ्यान नाही म्हज्या मोगाचेर एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी दप्या हे सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत आमचे सर्वस्व आमी जेजूक दिवया वेळा ताची काकूत आज आमी जिवितांत आमी अनुभव करया ताची सकत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करया ताची पदवी आमच्या जिवितांत अनुभव करया त्या सुम्याक आमचे जिवीत आमी समर्पित करया वेळा हो सकाळचो वेळ जावं दी सोम्याच्या मोगाचो अनुभव करचो हो सकाळचो वेळ जावं दी ताची दैवी सकत आमी रिसीव करचो हो सकाळचो वेळ जावं दी सगळो दीस देव आमकां चलोवन व्हरूं दी राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी प्रत्येक जाण ताच्या मोगांत बळवंत जावचे खातीर ह्या सकाळच्या वेळार मागया ताची काकूत आमची जिवितां वळोवन दी ताची पदवी आमची जिवितां वळोवन दी ह्या सकाळच्या वेळार प्रत्येक जाण जेजूची कृपा आनी सकत आमची जिवितां वळोवन देवळा सोम्याची सकत आमची जिवितां वळोवन देवळा सोम्याची पदवी आमची जिवितां वळोवन दी आमची जिवितां वळोवन दी आमची जिवितां वळोवन दी संपूर्ण रितीन तो जेजू आमकां सुटका आनी सर्व लाभ दी म्हणून ह्या गायनाद्वारे विश्वासांत ते जेजू म्हणया वळा सर्व सुप्रास मोगाचो तू
आम्ही जाणेकले मोगाळ जेसू मोगाळ सोदू म्हाका जिणेंत म्हज्या वैसम्या जेसू वस्तू प्रास मोगाचो तूं म्हाका हालेलुया Hallelujah, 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 वैसम्या Hallelujah, Hallelujah, म्हणे आम्ही हालेलुया वैसम्या जेसू बघा जेसू व सकाळीचो वेळ आम्ही तुझ्या मगर उभारते आसा तुझी अगणित काकूत आज तुम्ही आमच्या जिविता वचोचो वेळ जावन आसा वैसम्या तुझ्या उतराचेर आज हांव पातयेता तुझ्या उतराचेर आज हांव सत मानता तुझ्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता ते उतार म्हाका घोण करूं दी कसे आलो पलो लेप नाही तुझे उतार म्हाका सोडूं दी तुझे उतरां म्हाका सुटका आनी सोडून प्राप्त जावं दी म्हजी अस्कत काय म्हजे उडापण म्हजे अडकळ्यो म्हजी इरार जे कितें म्हज्यार आयला गांवचुनी भिरांत अस्कत काय हे सगळे खालवरच्या कुर्सीच्या मुळान पडों दे वळा या सकाळच्या वेळा जेजू तुझ्या नावाचेर विश्वास दवर या कालवरच्या देशकार हो देश आज आम्ही आराम करता असताना सगळ्या देवसराच्या काळोखीच्या सोलवाड्याच्या इराराच्या असमाधानाच्या बेसाराच्या कावचणीच्या अरण्यात आज सुटकारे सुरवात लाभय तुझ्या पवित्र नावान आज मागता असताना समाधान सौकसाय बरेपण आशीर्वाद आमच्या जाणेक जिविता वळवून दी जेजू तुझे काकूत आमचे होतय म्हणून तुझ्याने परतून आणि परतून मागता सेम कांतार परतून म्हणे आम्ही आवळा We worship and praise you with glory. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Glory, worship and praise you. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Worship you, Lord. मोगाचनो अंगाशी आपुरबाईची टेस्टमनी ऐकूया आणि देवाक आम्ही अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. मुरलीन म्हणली बहीण तिच्या मायेच्या जिवितान जाल्ल्या उपकारा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या मायेच्या पोटांत एक गेड्डे आसा म्हणून डॉक्टरान रगत टेस्टाक दिल्लें आनी ती मस्तू भियेल्ली. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक आपली पेटिशन घालें आनी ताका दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासली. तिच्या टेस्टाचे रिपोर्ट आयिल्ले त्या दाळा डॉक्टरान तिका सांगलें की तिका खंयचेय प्रॉब्लम ना म्हूण सांगून. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्या जेजूक ती आनी तिच्या माय अर्घां दितात. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. एक टेस्टमनी तुम्ही ऐकायला त्या वळा म्हज्या मोगाचनो म्हजे लेगीत सांगली एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक आतांच आमी वाचलें प्रत्येक तरा मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 पूण जेसून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरांची येता म्हज्या मोगाचनो एका भावान दिल्ली टेस्टमनी ते जिविताची अशी आसली की ताका परगांत वेची दीस लागीं पावलो आनी ताका सडनली युरिनाची समस्या जाले प्रोस्टेट एनलार्ज जाल्ल्या बरी जाले आनी डॉक्टर म्हणला तुका प्रोस्टेट ऑपरेशन करचें कितें कांयच समजना आनी सगळे स्कॅनिंग जाले रिपोर्टीस इतलो बरो येवना आनी ताका भायर वचूंकूच जाय. सुमार 26 ताका भायर वचूंक जाय. ताणें 18 डॉक्टराक गेल्लो सगळे चेकअप केलं. डॉक्टर म्हणटा ऑपरेशन केला
भायर सुद्धा कष्ट मारते आसा आनी ताणें एकच मागूंक सुरू केलें प्रॉस्टिट्यूटाचे हात दवरले आनी म्हळें की जर्माय चॅप्टर 30 वर्स 17 जर्माय चॅप्टर 33 वर्स 6 प्रत्येक जर्माय चॅप्टर 17 वर्स 14 कंटिन्यू वर्ड ऑफ गॉड उसानिकन मागूंक सुरू केलें साम 107 वर्स 20 कंटिन्यू देवाचे उतार विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12 हर एक देवाचे उतार प्रॉस्टिट्यूटाचे हात दवरून ताणें मागूंक सुरू केलें दुसऱ्या दिसा हो भाव म्हणटा की युरीन म्हाका सुटायन पास सोंग सुरू जालें 2-3 दीस एकदम बरें लागले म्हाका 26 भायर वचूंक जाय परतून हांवें 21 तारखेर परतून डॉक्टराडे अनेक डॉक्टराडे गेलो आनी डॉक्टर म्हळ्यार प्रॉस्टेट इल्लेशें जळ्ळ्या बरी जाता म्हाका सगळे टेस्ट करूंक जाय डॉक्टर ब्लड टेस्ट केले आनी कितें चेकअप आसता सगळे ताणें चेकअप केले डॉक्टर म्हणालो कांयच प्रॉब्लम ना ओन्ली स्मॉल इन्फेक्शन जावन आसा एक ल्हानशी टॅबलेट्स दिता तातूंत तूं क्लियर जातलें पळय म्हज्या मोगाचें न्हू पयलो डॉक्टर रॉंग न्ही दुसरो डॉक्टर सारको न्ही बट देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा त्या उतारच आमच्या जिवितांत आज काम करता आसा त्या खातीर आज देवाच्या उतराचेर आमी संपूर्ण पातळी दवरून वाचचे आमी जाकोबाचें पत्र 23 वळ आमकां अशें म्हणटा जेम्स चॅप्टर 3 वर्स जाकोबाच्या पत्रांत 23 वळ एक घडी वाचचे आमी सबार संगतीनी सभा संगतीनी आमी सक्कडी सुकोन सकड पडटा सुकोन पडटा हर एकले सबार संगतीन आमी सुकोन पडटा मुखार जो कोण उलोवण्यांत जो कोण उलोवण्यांत केदींच सुकोन पडना केदींच सुकोन पडना तो एक संपूर्ण मनीस तो संपूर्ण मनीस आमी उलोवण्यांत हर एकले आमी सुकोन पडटा आमी तुमी हांव म्हण न्ही आमी सगळी उलोवण्यांत सुकोन पडटा आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा की बो आपबेन उलोवण्यांत आमी सत्राय करचे कित्याक म्हळ्यार थोडी विशय म्हज्या मोगाचे न्हू हांव एक तुमकां ल्हानशी काणी सांगता एक प्रत्येक तरा घोडो दनया लागीं बो आपबेन इमानदारीन काम करनासलो बो पळय इमानदारीन काम करनासलो रात दीस गोळटालो दनयाचो बो मोगाचो घोडो जावन आसलो आनी एक दीस घोडो इल्लोसो पुरासाण्यान आयलो पुरासाण जालें तेन्ना घोडो आपूण न्हिदोंक वता आसतना कुशीन माजर आयले माजर एक काणी माजर आयले घोडो म्हणटा कितें म्हणल्यार म्हाका इल्लें पुरासाण जालां आज वेग्गी न्हिदोंक वेता माजरान जायत म्हणलें माजर थंय जावन गेले माजरान पेटा लागीं म्हणलें कितें म्हणल्यार पळय दनयाचो घोडो एकदम पुरो जाला घोड्याक कितें फाल्यां तो कामाक वचना खंय घोड्यान तशें सांगूं ना फाल्यां तो कामाक वचना खंय पण पेटान कितें केलें पेटान कोल्या लागीं सांगलें कितें म्हणलें पळय दनयाचो घोडो एकदम थकोन गेला तो दनी सदां मारता खंय ताका जेवण घालिना खंय कांयच करिना खंय कोल्यान प्रत्येक तरान दनयाचे एसिस्टंट वचून सांगलें तुमचो दनी खंयच्या तराचो मनीस तो त्या घोड्याक रातना दीस मारता खंय जेवण दिना खंय आतां घोड्यान दुसऱ्या मालिका सोदला फाल्यां घोडो दुसऱ्या मालिका लागीं वता या प्रत्येक तरान दनयाच्या सेवकान दनयाक वचून सांगलें पळय घोडो अशें म्हणटा खंय मालिकाक एकदम राग येयलो कित्याक मोगाचो घोडो मोगान पळयलो घोडो ताणें दुसऱ्या दिसा पॉयझन इंजेक्शनान घोड्याक दिवन सोडलें घोडो मेलो म्हणजे मोगाचें न्हू एक ल्हानशी काणी हांवें वाचली म्हाका बारी आपुरबाई लागली पळया घोड्यान बिलकूल कांय सांगूं ना अचानक घोड्याक मरण पावलें म्हज्या मोगाचें न्हू ताणें इतलेंच सांगलें की ताच्या मोतींतले उतार माजराक सांगले ताच्या मोतींतली कितें पुरासाण आसा माजरा लागीं शेअर केली आमची जिवितां कितले गोबलचे डायवोर्स जावंक आमच्या मोतींतली बोगणां शेअर केल्ल्या द्वारे न्ही की आज कितले कुटुंब उसा म्हळाय झगडे म्हज्या लास्ट 1.5 म्हयन्या पयलें एक आवय आनी धूव आमी ब्रेसरा मागण्याक आयिल्ली हांगा शेअर करता आसतना प्रत्येक तरां धूव म्हणा लागलो की सांगा मागणे गेल्ले मागणे करून जावंक आनी धूव म्हणा लागलो की मम्मे खंयचो मोग करते म्हजे तूं कित्याक म्हज्या फ्रेंडा कडेन म्हजें नांव तुवें पाड केलें हांव एकदम शॉक हांवें ताणा तुका पुता हांवें ना तूं ना म्हणी नाका हांवें सांगलें मागया आमी देवाचो पवित्र आत्मो तुमचें मिसअंडरस्टँडींग क्लीन करतलो हांवें विचारलें त्या भुरग्याक तूं कोणें सांगलें सो एंड सो भुरग्यान
तेन्ना आवय म्हणाली ब्रदर हांव तूं खरें सांगता ताची आवय आनी हांव एका टायमार फ्रेंड आसली आतां आमी दुस्मान जाल्या त्या कितें आवय आपल्या दुये पडकयता ते तूं म्हजे दुये पडकयता सगळें सोदून पळयता आसा एक्झॅक्टली ट्रू सत जावन आसा सत म्हज्या मोगाचें न्हू कितल्याय पटी असली उसामोळची कामां आमच्या कुटुंबांत आवय भुरग्यामध्ये घोव बायलांमध्ये भाव भयण्यामध्ये अशें सलानानगी कित्याक त्या खातीर आमच्या मोतींतली आज खंयची बोगणां आसा आमी दुसऱ्याक शेअर करचे नाका हे दुसऱ्याचे आयकून आमी केन्ना उसामोळ जावचें नाका आमच्या कुटाम पाड करूंक देवसान एक लिंबो पिळटा सगळे आमच्या कुटाम पाड जाता प्रत्येकदा बऱ्या दुधांत म्हज्या मोगाचें न्हू एक लिंबो पिळ्ळो वयसला एक खडो मीठ घाल्लें वयसला सगळें दूध फुटोन गेल्ल्या बरी आमची आत्ताय आमची कुटुंबां तशीच फुट्ट्या आसात कित्याक आयकल्ल्या द्वारी संवसाराचे आनी उलयल्ल्या द्वारी उलयची आमी हर एकला उलोवंक आसा आमी कित्याक ह्या संवसारांत आमी जियेते आसा जाल्यार मारेकार जावन आमच्या जिवितांत बदलन अशें आमी सत्राय करया जायते पटी आमी उलयता जावं फुरो फिरगेच्या विशय जावं फुरो ह्या जागा विशय आनी कोणा विशय उलयता आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हे कुटाम सांबाळीचे जालां आमकां इतले समस्या आनी कश्ट आसा जाल्यार आज फुडारपण घेतल्यांच्या जिवितांत कितले कश्ट आसूंक फावो ना त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज एक उतर वाचची आमी प्रत्येक तरान जाकोबाच्या पत्रांत 22:3 वळ 2 वाचूंक सुरू करया सबार संगतीनी सबार सांगतेनी आमी सुकोन पडता आ. जो कोण उलोवण्यांत आ. केदींच सुकोन पडाना आ. तो एक संपूर्ण मनीस आ. सगळी आपली कूड दाबून धरूंक सगळी आपली कूड दामून धरूंक तो सकता घोड्यांनी आमकां जाय तशें चलचें घोड्यांनी खातीर आमकां जाय तशें चलचे खातीर ताच्या तोंडांतल्यान आमी लगाम गुंताव तवळ ते सगळे आंग आमी मुठी भितर धरयेत घोड्याक लगाम घाल्ले वयस जाल्यार घोड्याक आमी कंट्रोल करयेत परतून म्हणटा घोड्याक आमी कंट्रोल करयेत प्लेन सोडटलो प्लेन कंट्रोल करता प्रत्येक तरान येदो सो मनीस येदी व्हडली बोट चलोवन ती बोट कंट्रोल करता सगळे मनशाच्यान साध्य आसा आमची जीव कोणाच्यानी कंट्रोल करूंक जायना बट आमी उलोवंक तसा आमी उलयता कित्याक आमी संवसारांत आसा जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमी उलयता आसतना कोणाची जिवितां दुस्मान काही उपजानाशे मनस्ताप उपजानाशे मनोभेद उपजानाशे तंड उपजानाशे पातका कारण जायनाशे आज आमी चिंतून पळोवया आनी मागया ह्या दिसा पवित्र आधार म्हाका आनी तुका मेळचे खातीर आमेन दोळ्या आमच्या तप्या कडेन मागया दिसा मोगाळा बापा आज आमी मागता बापा तुजी काकूत आनी तुजी कृपा तुजे सकत आमच्या जिवितान वताय बापा आमी अस्कर जावन आसा हरिकेस आमी सांपडटा बापा तुज्या मोगा लागीं आज आमकां तूं हाड बापा तुजी काकूत आज आमचेर वताय बापा तुज्या दैवी सक्त्यान आज आमकां भर बापा सगळ्या बंदगणितान बंदडत आमकां सोडय बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमचेर कितले लोक माग म्हणला आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसात मणची तणीर आसात लास्ट स्टेजीर आसात आज कॅन्सर वळवळटे आसा कोणाची किमो आसा डायलिसीस आसा हर एक दिसा असले पिडेस ते मागता जेजू तांची काकूत कर जेजू तांची काकूत कर तांची दाय दखय तुजी कृपा तुजी दैवी सकत तांची जिवित वतय म्हणून तुज्याले परतून मागता आमेन म्हज्या मोगाचें न्हू आज ब्रेसराचो दीस जावन आसा दनपरां लायव्ह जाल्ल्या तक्षण पवित्र सक्रामेंत विनोवण्या खातीर आमी दवरतले 4 to 7 4 to 6 त्या खातीर एक 2:45 आराधना येवंक जाय कावन्सिलिंग येतल्यांनी नाच जाल्यार 7 o'clock आराधना तुमी रावोंक जाय तशेंच खंयच्या म्हण एक आराधना तुमी भाग घेवंकूच जाय तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू 7 to 9:15 विशेष आराधना बिजनेसांत रिणांत कश्टांतल्या सोलवणी अनुभव करन येतल्या तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरा भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष आराधन तेलवणीकान भुरग्यां खातीर तरणाट्यांक आमी मागतलो ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी हांव फादर सेबेस्टियन आसतल्या सांगा एकामेकाक या व्हड संख्यान फाल्यांच्या दिसा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा सेंट जॉन द इवांजल चर्च मरोल सकाळी 10 वरां तावन 1:30 वरां पर्यंत अर्घ्या वखणी शिकवण पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधन आनी मिसाचें बलिदान सुखान आसतना येया तशेंच शुक्रार शनवार आयतार म्हळ्यार
फाल्यां सांजेर 4 तावन 8:30, परवा 2 तावन 8:30, तशेंच आयतारा 9 तावन सकाळी 4:30 पर्यंत विशेष मांडावळ जावन आसा. प्रत्येक जाण तीर्थळी आवर लेडी ऑफ लूर्ड्स चर्च दायकन या व्हडा संख्यान सुमेची सकत अनुभव करा. कोंकणी बायबल कॉन्व्हेंशन स्लाव UK 14 तारखेर म्हज्या मोगाच्यान उरली सगळे मांडावळी हांगा आमी पोस्टर घालता. तशेंच सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ओमन्जू 16, 17, 18 हे वर्तेक रितीर जावन आसा. तशें 3 दीस बायबल कन्वेन्शन स्टेला मेरीस 19, 20, 21, होली रोजरी चर्च अलंकार 22nd, 23rd, 24 फेब्रुवारी. म्हज्या मोगाच्यान गेसमनी विनंती ग्रुपाक कोणाकी नांव दिवंक आसा 8369856924 ह्यान तूं दखल तुमचें नांव दखल करा. आमी तुमकां कॉन्टॅक्ट करतले. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसवांनी कृप्यांनी बरो दी. तो सुपवित्र आत्मो आमकां आदार दिवन दी. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिचे दुवेची CAची एग्जाम असल्या टायमार तिचे धूव स्कूटीरतोन पडून आपल्या पांयांक मार्कन घेवन आसले. हॉस्पिटलाक गेल्या वेळार डॉक्टरान सांगले की त्याच्या पांयाक ऑपरेशन करीचे म्हूण सांगूंक लागले. त्या वेळार ती कुटुंबदारां सगळे भिरांत पावली आनी तेणी डिवॅमसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी देवा लागीं मागून आसली की ऑपरेशन इल्लें डिले जावन आपल्या धुवेन एग्जाम बरोवचे बरें जावं दी म्हूण मागून आसली. आनी डॉक्टरा कडेन परतून दाखयलें. डॉक्टरान सांगलें की ओडना इल्ले दीस जाल्या मागीर ऑपरेशन करयेत म्हूण सांगूंक लागलो. आनी ते एग्जाम बरोवंक गेले आनी एग्जामान तेणें बऱ्या रितीन बरोवन आतां ते CA जाला. तशेंच ताजें ऑपरेशन बी बऱ्या रितीन जालां आनी ते आतां बरें आसा. तशेंच दुसरी टेस्टमनी जावन तिच्या पतीची दोळ्याची इल्ले समस्या जावन आसले आनी दोळे आड येता आसले. दोळे कितेंच दिसनासले. तेन्ना डॉक्टरान ऑपरेशन करीचे ना म्हणून सांगलें. ऑपरेशन करच्या किंता पयलीं तिच्या दोळ्याक एक ड्रॉप्स दिल्ले. ती मागून आसली की ऑपरेशन नासतनाच ते ड्रॉप्सान तसोच आपल्या पतीचे दोळे क्लियर जावं दी म्हूण मागून आसली. आतां तिचे पतीचे दोळे ऑपरेशन नासतनाच बऱ्या रितीन दिसता. आतां तिचे पतीचे दोळे सगळे क्लियर जाला. तशेंच तिसरी टेस्टमनी जावन तिच्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिजो पूत कामाक वेच्या कडेन ताका प्रमोशन जावचें पसून ती मागून आसली आनी सदांच देवा लागीं मागून आसली की आपल्या पुताक एक बरें प्रमोशन मेळ्ळें, ताका एक बरो पोस्ट मेळोवन दी म्हूण मागून आसली. आतां तिणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तिच्या पुताक बऱ्यांतलें बरें पोस्ट मेळ्ळां. हे ते वर्डाच्या केल्ले धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घ दिता. अर्घ तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिच्या दुवेक मस्त पोटान दूख कितेंच खाल्यार पोटान हुलप सुरू जाता आसलें. तेदवा तिणें हॉस्पिटलाक आपूण घेवन गेल्या वेळार डॉक्टरान सांगलें की ताका ऑपरेशन करचें म्हूण सांगूंक लागलो. तेदवा ती इल्लें भिरांत पावली आनी तिणें डिवॅमसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. ताका देवाचें उतर दिलें. ती देवाचें उतर खडा नासतना रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळार देवा लागीं मागून आसली की आपल्या दुवेचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावन ते बऱ्या रितीन घरा येवन पावोवन दी म्हूण मागून आसली. आनी खडा नासतना आपल्या दुवेक ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगून आसली आनी सकाळचे रायज विथ जीसस मागणें तिका पळोवंक सांगून आसली. आतां तिचे दुवेचें ऑपरेशन सगळें बऱ्या तरान जालां. आतां तें बरें आसा. येदे वर्डाच्या केल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घ दिता. अर्घ तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण इस्रायलतावन आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिका सबार तेंपातावन एक हातीचो बावळो मस्त दूख आसलो. कितले वखद केल्यार तो हातीचो दूख ना वसनातलो. केदाळा म्हणल्यार बरी तो हातान मस्त दूख येता आसली. तेदवा तिणें डिवॅमसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळार मागून आसली. एका दिसा 2 दिसाच्या आराधना वेळार ती देवा लागीं रडून मागून आसली की आपल्या हातीचो दूख ना पयस जावं दी म्हूण मागून आसली आनी ती देवाचें उतार तें दूख असल्या हातीन तस बरयताली. आतां तिजो हाताचो दूख ना पयस जाला. तिका पयलें हात उबारूंक समेज जाते नासले. आतां तिका हात उबारूंक जाता. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घ दिता. अर्घ तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिच्या मेवण्या खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तो मस्त पियोन आसलो आनी ताच्या आंगांत रगत उणें जाल्ले वरवीं ताका हॉस्पिटलाक एडमीट केल्लें. ताच्या सांगाता ताका पळोवंक कोणी आसनातली. त्या देखून तिचे भयण 3 दीस रजा काणून तिच्या भुरग्यांक घरा सोडून ती हॉस्पिटलान ताच्या सांगाता ताच्या सेवा करनासली.
त्या दाळा तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच दीस आनी रात रिपीट करनासली. आतां तो मस्त बरो जाला आनी घरा डिस्चार्ज जावन आयला. इतलें व्हडलें आजब केल्लें धन्य जेजू ती अर्गान दितात. अर्गान तुका जेजू, उबलाक तुका जेजू.